म्हणजे फॅमिलीबरोबर आंगा रावता असताना म्हजी घरकान डॉक्टर समीक्षा वळवयकर, म्हजी दोन भुरगीं श्रेया आनी श्रीशा आनी म्हजे पेरंट्स हांच्या बरोबर हांव रावतां. म्हजें शिक्षण देंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स मिरामार हांगा. हांव सायन्स ग्रॅज्युएट. म्हजें ग्रॅज्युएशन जाले नंतर 1992 म्हजे BSc जाले नंतर हांवें मॅडिकल फिल्डान प्रवेश केलो. जो म्हजे मॅडिकल फिल्ड म्हणजे एक फार्मास्युटिकल कंपनीन मॅडिकल रिप्रेझेंटेटीव म्हणून हांवें जॉब सुरू केलो. आनी ताज्या नंतर तेच कंपनीन म्हाका प्रमोशन मेळून हांव टेरिटरी सेल्स मॅनेजर जालो. आनी तें काम करता करता आसतना म्हजी सोशल कनेक्टिविटी वाडपाक लागली. लोकां मदीं एक्सपोजर म्हाका खूब मेळपाक लागलो. हांव गोंयभर फिरलो, गोंया भायर फिरलो आनी लोकां कडेन संपर्क म्हजो बऱ्या पैकी वाडलो. आनी त्या वेळारूच म्हाका खंय तरी सामाजीक कार्य करपाची एक जी तळमळ आसता ती सुरू जाली. ज्या वेळार सर्वीस करता आसतना लोकां कडेन मोठ्या प्रमाणान वेगळ्या वेगळ्या वाठारांतल्या लोकां कडेन मोठ्या प्रमाणान संपर्क येयल्या नंतर खुबश्यो लोकांच्यो अडी अडचणी दोळ्या समोर पळोवपाक मेळ्ळ्यो. आनी तेन्नाच खंय तरी सामाजीक कार्य करपाची म्हाका ओढ सुरू जाली. आनी 2002 ज्या वेळार हांगासरलो स्थानीक आमदार ताका निवडून हाडपाक खंय तरी इतर जे कार्यकर्ते आसले तांच्या बरोबर म्हजोय मोठ्या प्रमाणान सहभाग जालो. आनी थंयच्यान म्हजी सामाजीक आनी राजकीय सुरवात 2002 नंतर ह्या कुंभारजुंव्या मतदारसंघांच्यान सुरवात जाली. जें गोंयचें राजकारण आसा जावं आमच्या मतदारसंघाचें राजकारण आसा त्या संदर्भान एक पळोवपाक मेळ्ळें की खंय तरी आज राजकीय बदल जो खास करून युथांक जावो तो आज युथा मदीं तें खंय तरी एक ती भावना निर्माण जाल्ली आसा की राजकीय बदल करता आसतना की जो कोणी राजकीय मनीस राजकीय व्यक्ती फुडें वयतलो तो खंय तरी एक शिक्षीत आसचो हें खुबशे म्हाका वाठारांनी युवकां मदल्यान तांचे कडेन म्हाका आयकपाक मेळ्ळें. आनी म्हाका दिसता की ही अत्यंत म्हत्वाची गरज कारण ज्या वेळार आमी खुबशे आज शिक्षण एक क्रायटेरिया धरता आमी जॉब दिताना भुरग्यांक शिक्षणीय क्रायटेरिया धरता शिक्षणा शिवाय जॉब मेळना तो कसलोय जॉब जावं त्या वेळार खुबशे युवकां मदीं एक विशय आसलो की ज्या वेळार शिक्षण ही क्रायटेरिया सगळ्याक आसा थंय राजकीय क्षेत्रांनी शिक्षण क्रायटेरिया कित्याक ना जरी कायद्यान ना जरी खंय तरी युवकांनी एक ठरयिल्लें आसा की शिक्षण ही क्रायटेरिया सुद्दां आजची. खरं म्हणशिल्लें बदल सुरवात केन्ना जातलो ज्या वेळार एक शिक्षीत राजकीय क्षेत्रांत ज्या वेळार बरे बरे व्यक्ती राजकीय क्षेत्रांत वयतले त्या वेळार हो बदल जावपाची चड चान्सीस आसता. तृणमूल काँग्रेस पक्षाक जॉयन जावपाचें कारण कितें खंय तरी एक संदी म्हाका दिसली ह्या पक्षान मेळोंक शकता बरें काम करपाक. आनी ज्या पद्दतीन तृणमूल काँग्रेस पक्षाचें काम गेली 3 महिन्यांले ज्या राजकीय वातावरणान जें ज्या पद्दतीन चल्लां तातूंत म्हाका दिसलें की पक्ष आमचो सिरियस आसा लोकां पर्यंत पावपाक लोकां पर्यंत काम करपाक. सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे चेंज जावपाक जाय ते म्हणजे एंटी डिफेक्शन लॉ. कारण आज आमी पळयता की आमदार निवडून येता वेगळ्या वेगळ्या पक्षांनी आनी खंय तरी लोकांची जे लोकांनी तांकां मत दिल्लें आसता तें चोरून दुसऱ्या पक्षांनी वयता तें जावपाक जायना. तें पयलीं बंद जावपाक जाय. आमचो मतदारसंघान खुबशें काम करपाची संदी आसा. तातूंत आमच्या मतदारसंघान हेल्थ सॅक्टरान काम करपाची संदी आसा. आमचे अनएम्प्लॉयमेंट कमी करपाची मोठी संदी आसा. आमकां हांगा वेगळे वेगळे प्रकल्प हाडू शकता. इंडस्ट्रियल ग्रोथ आमी हांगा वाडूं शकता. जे आमच्या वाठारान इंडस्ट्रियल एरिया आसा ती अपग्रेड करून जावं एक्सपांड करून म्हणजे युवकां मदीं खंय तरी आमच्या हांगा ट्युरिस्टीक डेस्टिनेशनां काही स्पॉट आमी करूं शकता. सो ह्यो गोश्टी करपाची गरज आसा. जें हांव पळयतां की आमचो मतदारसंघ इतको सोबीत सुंदर मतदारसंघ आमचे दिवाडे बॅट आसा आमचे सांतिस्तू सोबीत विलेज आसा कुंभारजुंव आसा करमळे आसा करमळे आमचे तळ्या खातीर आख्खे देशभर तेजें नांव आसा मागीर ओल्ड गोवा आसा खोर्ले आसा इतके सुंदर आमचो मतदारसंघ आसा तो खंय तरी ताका एक बऱ्या पद्दतीन फुडें व्हरपाची आज गरज आसा.